जेजू तू मुसोराय, जेजू तू म्हाका जाय। हालेलुया जेजू तू मुसोराय, जेजू तू म्हाका जाय। अर्गान तुका स्तुती तुका, अर्गान तुका स्तुती तुका। जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव। हालेलुया जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव। स्तुति तुका, अर्गान तुका स्तुति तुका। जेजू तू म्हजो मोग, जेजू तू म्हजो ईश। हालेलुया जेजू तू म्हजो मोग, जेजू तू म्हजो ईश। अर्गान तुका स्तुति तुका, अर्गान तुका स्तुति तुका। जेजू तू मुझे फल, जेजू तू मुझे बोल। हालेलुया जेजू तू मुझे दर, जेजू तू मुझे बोल। स्तुति तुका। जेजू तू मुझे सब, जेजू तू मुझे वाह। हालेलुया जेजू तू मुझे सब, जेजू तू मुझे वाह। अर्गान तुका स्तुति तुका, अर्गान तुका
Jesu, tu म्हजो वॉयस. Jesu, tu म्हजी दायज. Hallelujah, Jesu, tu म्हजो वॉयस. Jesu, tu म्हजी दायज. घडी बोर दोळे दंप्या हात जोडया आमकां समेहाडया जेजू मुखार, बऱ्या गवळ्या मुखार, खऱ्या गवळ्या मुखार, एकच गवळी नीज गवळी, श्रेष्ठ गवळी. तुजो म्हजो आमचो पोस करचो, तुका आनी म्हाका आमकां राखसो आनी सांबाळचो, सदां काळ पासवो सरव नितळ उदक दिवन ददोशी करचो. एकच गवळी जावन आसा जेजू. आज देवाचें उतर आयकून हें सत आमी जाणा जाल्या ताज्या हातांत आमी पडया. आमकां आमी ताका समर्पण करया. ताजो ताळो आयकून ताजो पाटलाव करया. कित्याक ताका तुवें तुजो मेस्त्री म्हणून, तुजो शिक्षक म्हणून, तुजो गवळी म्हणून, तुजो धनी म्हणून, मात तुजो खरो देव म्हणून, तुजो इश्ट म्हणून स्विकार केलाय. वय तर आज तुका कांयच उणें येना. कित्याक दावीद राय म्हणटा न्ही गे, सरस पळय म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें येना. कोणे जेजूक तांचो गवळी केला तांकां कांयच कितेंच उणें ना. भेना भिरांत नाका उजेने नाकान ना. सगळो संवसार आज आकांतांत आसा, भियांत आसा, मात्र न्ही निरासावन आसा, एकसुरो आसा. जायत्यांक भिरांत खावजेने आकांत दसून आसा. पूण तुका आनी म्हाका आमकां कसलेच भिरांत ना, कसलोच आकांत ना. कित्याक बऱ्या आनी श्रेश्ठ आनी खऱ्या गवळ्याच्या हातांत आमी सुरक्षीत आसा. देखून धैर्य दिता, बळ दिता, जीव दिता, जिवीत दिता वो बरो गवळी तुका आनी म्हाका आमकां जेजू. त्या जेजू मुखार आमी बसून आनी की चड आनी चड खंयसर आमी सुकल्या तर आमचो भावार्थ भरोसो पातीन विश्वास ताजेर दवरून जियोंक आमी सुकल्या तर एक घडी परत उडासा काडया. कोणाचेर तुजी दिश्ट, कोणाचेर तुजो भावार्थ, कोणाचेर तुजो भरवसो, कोणाक तूं सत मानून कोणाक घट्ट धरून तूं जियेताय म्हणल्यार तुका आस्त विचार. कित्याक हो संवसार नश्टी, नश्वर, नासोन वेता. संवसाराचें कितेंच कांयच उरना, सगळें बदलता. हर एक घडी म्हणल्यार बदलता. पूण सोम्या सोम्या रावलेली निश्चित, निरंतरी, सदां काळ स्थिर, दृढ, सुरक्षीत. देखून आज त्या सोम्याच्या हातांत आमी आसचें चड गरजेचें. म्हज्यो शेळयो म्हजो ताळो आयकतात म्हूण आलो जेजू. देखून आज ताजो ताळो परत परत आयकोवचें गरजेचें. ताजें उतर आयकून तें सत मानचें गरजेचें. त्या उतरांचेर तुजें म्हजें आमचें जिवीत बांदून हाडचें गरजेचें. कित्याक आज हांवें आयकलें बांदप्याने निराकर्शिल्लो पातोर जाला मुल्या पातोर. ह्या मुल्या पात्राचेर आमी आमचें आत्मीक देवाळ बांदून हाडलां तर तें हालाना, तें पडना. वादळ येवं दी, ह्या आवड येवं दी, तुफान येवं दी, ह्या कसलोय गडगड जगलान येवं दी, कांयच बाधा करूंक तें सोडिना. कित्याक मुल्या पातोर घट्ट आसा. जेजू म्हणलो मुल्या पातोर ह्या आत्मीक देवळाचो मुल्या पातोर देखून त्या मुल्या पात्राचो हे आमचे हर एकल्याचे आत्मीक देवाळ बांदचें तसलें पातोर जावन आमी एकवटल्या तर खंयचोच एकच एक फातर हालचो ना. तें बांदप, तें आत्मीक देवाळ शाश्वीत उरतलें, शाबीत उरतलें, मात्र सुरक्षीत उरतलें.
ह्या देवळाक आमी चिटकोन रावल्यार, सोम्याच्या हातांत आमी पडल्यार सदांच बरें जेवण, बरें खाण, बरें पिवन, कित्याक दावीद म्हणटा न्ही, 5 सरव आसले कडेन तो म्हाका सरोंक दिता, विशव तो म्हाका दिता, नितळ उदका सरशीं, शांत उदका सरशीं तो म्हाका व्हरता, मात म्हज्या आत्म्याक तो नवो जीव दिता. आज हेंच बाग तुका म्हाका आमकां जेजू थंय मेळ्ळा देखून त्या जेजूक आमी आमचो खरो इश्ट म्हणून, आमचो स्वामी म्हणून, आमचो धनी म्हणून, आमचो देव म्हणून, आमचो गवळी म्हणून, गुरू म्हणून, मात्र न्ही तुजो म्हजो आमचो जिणेचो उजवाड म्हणून, जिविताचो शेवट म्हणून, मात्र न्ही तुज्या म्हज्या आमच्या जिणेचो सांगाती इश्ट म्हणून स्विकार करी आनी गावया. जेजू म्हजो स्वामी देखून सदांच गायता हांव. म्हजो सोमी देखून सदांच गायता, जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता, जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच गायता, जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता, जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो धनी, जेजूच म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक गाजता. जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो धनी, जेजूच म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक गाजता. जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो, म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो, जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो, ताच्या कावे म्हज्या पेल्याचो. जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो, म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो, जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो, ताच्या कावे म्हज्या पेल्याचो. म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता, जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता, जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता, जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें शिकता, जेजू म्हजो गवळी, जेजू म्हजी सावळी, जेजूच म्हजो रत्नो म्हणून धैर्यान सांगता. जेजू म्हजो गवळी, जेजू म्हजी सावळी, जेजूच म्हजो रत्नो म्हणून धैर्यान सांगता. जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो, म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो, जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो, ताच्या कावे म्हज्या पेल्याचो. जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो, म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो, जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो, ताच्या कावे म्हज्या पेल्याचो. म्हजो उजवाड देखून धैर्यान चलता, जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोष पावता, जेजू म्हजो उजवाड देखून धैर्यान चलता, जेजू म्हजो शेवट म्हणून संतोष पावता, जेजू म्हजो उजवाड, जेजू म्हजो आदार, जेजूच म्हजो इश्ट म्हणून पातयेवन रावता. जेजू म्हजो उजवाड, जेजू म्हजो आदार, जेजूच म्हजो इश्ट म्हणून पातयेवन रावता.
जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यास म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगास जावच्या कावे सेवा ताच्या राजास ताच्या कावे मोद्या पेल्यास जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्यास म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगास जावच्या कावे सेवा ताच्या राजास ताच्या कावे मोद्या पेल्यास जायते फावटी आमी सांबाळाक दवरलेल्या मनशांच्या हातांत पडुल्ल्या देखून तुजो मुजो आमचो तांणी पोस करूंक ना या तुका आनी म्हाका आमकां ताणें जायते फावटी राखोंक ना सांबाळूंक ना कित्याक आज देवाच्या त्या सारके आमी जाणा जाल्या सांबाळ असो ह्या सांबाळाक दवरलेलो मनीस आपल्या शेळ्यांचो पोस करिना जेन्ना दुस्मान दाट घालता तेन्ना तो फळून धांवता जेन्ना एक बल्ब शेळ्यांचेर संवार करता सांबाळाक दवरलेलो मनीस शेळ्यांक सोडून धांवता तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जायते फावटी अशेंच जालां कोणाचे विश्वास तुवें दवरलोय कोणाचेर भावार्थ दवरून तूं जियेल्लोय तुज्या गरजांत तुज्या कश्टांत तुज्या खंतीत तुज्या बेजारांत तांणी तुका सांगात दिवंक ना आज सोम्याच्या हातांत पडचें कितलें गरजेचें सोम्याच्या हिंडांत ताच्यो शेळयो जावन ताचो पाटलाव करचें कितलें गरजेचें ताचो ताळो आयकून ताचो पाटलाव करता वयतर ताका विश्वास रावता वयतर तुका आनी म्हाका आमकां कितेंच कांयच सुन येना जेजून ताचो खरो मोग ताच्या शेळयांक दाखयला आनी दाखोवनूच आसा आनी दाखयता कित्याक ताणेंच म्हळ्यार आपल्या शेळयां पासून एक बरो गवळी जीव दिता ताणें जीव दिला तुजे पासून म्हजे पासून आमच्या पासून ताणें जीव दिला रगत वारेला कुडसार मारून पातकाच्या बॉक्सांनी जोड दिवन परत तुका आनी म्हाका आमकां ताणें सुटका सोडवून जोड दिल्या मात्र ताची भुरगीं जावन ताणें परत आमकां फाटीं स्विकार केला खरो मोग ताणें आमकां दाखयला बापाचो मोग पुता तें पुताचो मोग पवित्र आत्म्या मुखांतर हरी एक घडी तुका म्हाका आमकां तो दाखोवन आसा पयलें तावन आजून पर्यंत तुका रसून तुका पोसून ह्या संवसाराक तुका म्हाका आमकां हाडून जिवीत दिवन बापान तुजो म्हजो आमचो खरोच मोग केला मात्र जेजूनी तुका म्हाका आमकां विंचून ताच्या हिंडान दवरून हर एका गरजान पावन तुजो म्हजो आमचो ताणें मोग केला खावणेन तावन कोर्सा पर्यंत रगत व्हरून पातकां बसून तुज्या अपराध आपणाचेर घेवन आमच्या सर्वांच्या पातकांची शिक्षा ताणें भोगून तुका आनी म्हाका आमकां ताणें सुटका सोडवून दिवन आमचो ताणें मोग केला रुजू केला तसो बरो गवळी म्हणून आपल्या शेळ्यां पासून तो जीव दिवन तो एकलोच खरो गवळी नीज गवळी बरो गवळी श्रेश्ठ गवळी नीज गवळी म्हणून ताणें खरेंच रुजू केला मात्र आतां हांवें जाल्यार ताचो वर्तो मोग आमच्या हर एकल्याच्या काळजांनी पवित्र आत्म्या रुपार ताणें घाला दैवीक सकत दैवीक जाणवाय दिवन तो आमकां चलयता कृपा दिवन धैर्य दिवन तो आमकां चलयता सर्बांत पासांतले सुटका दिवन सांगात दिवन तो आमकां चलयता जेजून तुजो म्हजो आमचो केल्ल्या मोगाक आमी कितलोय ताचो पाटी मोग केल्या तो उणोवंच म्हणयत ह्या बऱ्या गवळ्याचो त्याग ताचो सॅक्रिफायस ताचो खरो मोग
एक फावटी आमी नियाळ्ळें, मोग केला, म्हजो मोग केला, खरेंच बापान म्हजो मोग केला, जेजून म्हजो मोग केला, पवित्र आत्म्यान म्हजो मोग केला. Zo
बापान तुजो म्हजो आमचो मोग केला देखून आमकां ताजी भुरगीं म्हणून आपोवंक ताणें फावो केला. खरेंच आमी देवाचें भुरगीं म्हणलें देवाचें उतर आमी आयकलें आस. जेजू एकवटलेलीं आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. कित्याक जेजू म्हळें जशें बाप म्हजें तें हांव बापा तें तशें तांणी आमचें तें एक जावचे खातीर जेजू आपल्या शेजां खातीर बापाक उलो मारता तशें. जायते फावटी आमी आयकलां आमी क्रिस्ताचीं जाताना क्रिस्त देवाचो देखून आमी जाता देवाची. देखून आज क्रिस्ताच्या एकवटांत आयल्यार मात्र आमी देवाचीं भुरगीं जाता. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्यार मात्र आमी जिवीत आपणायता. दाखवाली सोय फांटो एकवटलेल्यार मात्र त्या फांट्याक मुळांत कशें सकत सार सत्व मेळटा तशें. कित्याक जेजू म्हळें हांव दाखवाल तुमी फांटे म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. जेजू एकवटलेल्या शिवाय कोणूच कांयच फळ दिवंक शकना. आज तुका जिवीत जाय जिविताचो कर्तार जावन आसल्या जेजू तावन तें जिवीत आपणाय. तुका शांती जाय शांतीचो कुंवर जावन आसल्या जेजू तावन ती शांती आपणाय. तुका कुरपा जाय कुरप्याचो सागोर जावन आसल्या जेजू तावन ती कुरपा जोड. तुका मोग जाय मोगाचें भांडार जावन आसल्या जेजू तावन तो मोग कितलो जाय तितलो भरपूर तूं आपणाय. तुका दैवीक सकत जाय ती येता जेजू तावन. तुका खरो उजवाड जाय जेजू जावन आसा तो उजवाड संवसार आसा. तुज्या जिवितांत तुका जिवीत जाय जीव आसा कुडीन पूण जिवीत जाय जाल्यार जिविताचो दातार तो जिविताचो कर्तार तो. पूण त्या जिविताच्या कर्ताक ह्या फारिजेवांनी सादुसेवांनी प्रधान याजकांनी मेळून जुदेवांनी ताका कुरसायलो. पण त्याच जेजूक बापान सरस्प्रा देवान महिमेवंत केलो पुन्हा जिवंत केलो. जुदेवान चिंतलें ताका लागाड काडलो म्हणून पण देवान ताजी महिमा दाखयली. जेजूक जिवंत करन सदां काळ जिवंत ताका उरोवंक. संवसारांतल्या कोणेय कोणाक लागाड काडल्या ते गेले पण जुदेवान चिंतलें जेजूक ताणें लागाड काडलें जिवशी मारलें नास करून उडयलें म्हूण. पूण ना देवाचें उतर सांगता देवान ताका परत जिवंत उठयलो आनी महिमेवंत केलो. देखून देवाच्या महिमेन तो आज भागीदार जावन आसा जिवंत जावन आसा केदींच समोर सोना. आनी त्या जेजू तें एकवटलेली आमी सदांच जिवीत जगतल्या. सतान ताणें तुका म्हाका आमकां जिवीत दिलां. पवित्र आत्म्या वरवीं ताणें तुका म्हाका आमकां जिवीत दिलां. परतो मोग दाखोवन ताणें आमकां जिवीत दिलां. कुरपा दिवन सतान सोलोवन ताणें आमकां जिवीत दिलां. मारणे नीत कितें म्हणलें आमकां दाखोवन ताणें जिवीत दिलां. ताजी दया काकळू दाखोवन ताणें आमकां जिवीत दिलां. ताजो दैवीक उजवाड दिवन ताणें आमकां जिवीत दिलां. ताजे वर्ती जाणवाय दिवन ताणें आमकां चलयलां आनी जिवीत दिलां. खरेंच जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां लाभता जेजू तें. देखून आज तेंचो जिवीत जेजू तें भरपूर आसा बरो नमतो जमापन आसा म्हणलें तें समजून नियाळ करी आनी गावया. जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान बरो नमतो जमापन तें जिवीत तुवें आमकां दिलाय. जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय. जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय. जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय. जिवीत दिलाय
तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुझ्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुझ्या म्हाका पवित्र केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय मोगान तुझ्या म्हाका पोटलोन धरलाय जेजू कृपेन तुझ्या जेजू म्हाका भरलाय मोगान तुझ्या म्हाका पोटलोन धरलाय जेजू कृपेन तुझ्या जेजू म्हाका भरलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय सतान तुझ्या म्हाका सुटका दिलाय जेजू नितीन तुझ्या म्हाका वार्ता केला सतान तुझ्या म्हाका सुटका दिल्याय जेजू नितीन तुझ्या म्हाका वार्ता केल्याय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय दयेन तुवें म्हाका नवो केलाय जेजू सेवेक तुझ्या म्हाका वेंचून काडलाय दयेन तुवें म्हाका नवो केलाय जेजू सेवेक तुझ्या म्हाका विसरून काडलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय स्वार्थ तुझो तुवें म्हाका दिलाय जेजू जन्वायेन तुझ्या म्हाका भरलाय उजवाड तुजो तुवें म्हाका दिलाय जेजू जाणवायेन तुझ्या म्हाका भरलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय
सो तुवें म्हाका दिलाय उर्बेन तुवें म्हाका सोलोवलाय जेजू संगाक तुसो तुवें म्हाका दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात म्हणालो जेजू पण ह्या संवसारान तुमकां कश्ट आसतलेच पण धैर्य घे हांवें संवसाराचेर जैत वेला म्हणालो जेजू संवसारान तुमकां समाधान मेळचें ना पण म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळटलें हा संवसार तुका ह्या म्हाका आमकां कोणाक समाधान दिना आमच्या दोळ्या मुखार परिस्थित्यो कशी आसात म्हणल्यार आमी जाणा जायतेने तांचें समाधान होगडायलां शांती होगडायल्या धैर्य होगडायलां मात्र न्ही जिवीतच होगडायलां पण जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक कांय सूण येना शांती तांकां समाधान तांकां संतोष तांकां उल्हास तांकां उर्बा तांकां उमेद तांकां कुर्पा तांकां जन्माई तांकां सकत तांकां मात न्ही बऱ्या मनशाचो सांगात आनी एकवट तांकां हें जेजू थंय मात्र तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा जिवीत हो संवसार आनी ताचे वंदवण्यो नाश जातल्यो म्हणलो जेजू दोळ्यांची पुसलावणी ग्रेसकायेची वडविकाय दुडवाची आशा खाना जेवणाची तो वरबसो ह्या संस्थेची इश्टगात हे सगळे नासत देखून आज कोण सोम्याच्या एकवटांत आसन मरी बरी सोम्याच्या पांयातळ आसत ती मात्र शांती समाधानांत आसत संवसारांत असलेल्यांक भिरांत गेल्लो फाटी येता गी नांगी म्हणली भिरांत डाक्टराक मेळोंक गेल्लो आस्पत्र्यांत भरती जाता गी म्हणली भिरांत मात न्ही कितेंय टेस्ट करूंक गेल्लो कसलीय नवी पिडा डाक्टर सांगता गी म्हणली भिरांत आनी आस्पत्र्यांत भरती जाल्लो फाटी येत गी नांगी म्हणली भिरांत आज मनीस खाऊ जेवन भियेवन जिवन आसा पण जेजून तुका म्हाका आमकां धैर्य दिला तुमी भियोवचें न्ही कळवळचें न्ही बापाचेर विश्वास दवरा म्हजेर विश्वास दवरा म्हणलो जेजू आज कोणाक जेजूचे विश्वास आसात तांकां भेना भिरांत ना कावजी न्ही नाकान ना कोणाक जेजूचेर खरो भावार्थ आसा ते जेजू सांगात जोडून आसात मात न्ही आदारी जोडून आसात आज संपूर्ण तरां ह्या हिंडांतल्यो शेळयो आमी बऱ्या गवळ्याच्या हिंडांतल्यो शेळयो आमी ताजो पाटलाव करून ताजो मोग करून जियोवची वय जाल्यार हरयेगडी पासवो सरव नितळ उदक शांत वातावरण खालक्या पालक्यांत आमी सल्ल्यार भियोवची गज ना सरस्पर आमचे सवय आसा ताजो दांडो ताजें बेत आमकां धैर्य दितात दुस्मानांकी भियोवची गज ना दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार आमकां तो एक मेज म्हणटा कोण सोम्याच्या एकवटांत आसा सदांच तांचे माथें तो तेलान मागता काळीज ताच्या मोगान तो भरता कोण सोम्याचो खरो मोग करता तांकां ताची दया माया काकूळ सदांच लाभता तांकां सलीस कांतो न्ही म्हणल्यार तांकां आसची ना तांकां सुटसुडीत जावन उर्बेवंत जावन उमेदीन उल्हासान संतोशान मायपासान ती जियोंक शकतात हें जिवीत तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक जेजूक वळखल्यांक सतमंतल्यांक राखोन आसा देखून मेळचो ना खंय सरी मेळचो ना जेजू दिता तो खरो मोग दैवीक मोग अपरिमीत मोग निस्वार्थ मोग सस्नीक मोग त्यागाचो मोग ह्या संवसारांत खंय सरी कोणाय तुका मेळचो ना केवळ मेळटा जेजू तें देखून तो मोग परत आमी जोडया त्या मोगांत आमी रावया आनी गावया
मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू दिता मोग तो खंयसरी मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू दिता मोग तो खंयसरी मेळचो ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी शांती तुका कोणी दिवची ना मेळची ना खंयसरी मेळची ना जेजून दिवची शांती तुका कोणी दिवची ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू थंय मेळचो संतोष खंयसरी मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू थंय मेळचो संतोष खंयसरी मेळचो ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी केन्नाय मेळचो ना जेजू बरी शिक्षक तुका कोणी मेळचो ना केन्नाय मेळचो ना जेजू बरी शिक्षक तुका कोणी मेळचो ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी मेळचो ना खंडित मेळचो ना जेजू बरी बरो गवळी दुसरो मेळचो ना खंडित मेळचो ना जेजू बरी बरो गवळी दुसरो मेळचो ना म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा
खेदींच मेळची ना जेजून दिवची कृपा तुका कोणी दिवची ना म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो राजा म्हजो धनी मेळचे ना केन्नाय मेळचे ना जेजू दिता जिवीत तें खंयसरी मेळचे ना मेळचे ना केन्नाय मेळचे ना जेजू दिता जिवीत ते खंयसरी मेळचे ना म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो राजा म्हजो धनी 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 तुजो म्हजो आमचो संपूर्ण भावार्थ भरवसो पातयेन विश्वास जेजूचेर आमी दवरन कितें कंत बेजाराय आसा सगळी जेजूच्या पांयां तळा आमी हाडया जर तर भे बिरांत कावजेनी आखांत तुज्या काळजांत आसा कित्याक दाविद्रान म्हळें काळक्या पालक्यांत हांव सल्ल्यार हांव भियेना कित्याक सुरस्प म्हजे सवय आसा ताजो दांडो ताजें बेत म्हाका धैर्य दितात म्हणालो जेस ह्या संवसारांत जियेत आसतना कसलोय खाळो कोणी तो दुस्मान कितेंय कश्ट कसली ती पिडा ह्या कसली ती खाव जेनी तुका ह्या घडयेत वसता तर जेजूक तुवें घट्ट धरलेल्या वेळार जेजू तुज्या सांगात आसा म्हणलें खंडीत तुका कळ्ळी जालां वय तर जेजूस तुज्या वय तुका राखोंक तुका सांबाळूंक तुज्या गरजान पावता तुज्या आदाराक येता देखून जेजूक खरेंच सत म्हणटा वय तर भे बिरांत कावजेनी आकांत खंत बेजाराय इराराय निरासपण एकसरपण देजस्पर जावन जीव साथ दिसना कित्याक फिलीप घरां बरोवन सांपाल म्हणटा न्ही स्वामी आसा सदांच संतोश पावा परत हांव सांगता संतोश पावा म्हणटात सोम्यांत सोम्यांची येतल्यांक संतोश जेजू सांगाता घेवन कोण खरेंच जियेता तांकां केन्नाय संतोश खंय गेल्यार संतोष हर एक घडी संतोष हर एका वेळार संतोष आनी हांव आसता जेजूच्या एकवटांत आसून ताज्या मोगान जियेता उजवाडांत चलोवन ताजें उतार आमी पाळून ताज्या हिंडांत आमी रावता वयतर जिवीतच जिवीत बरो नमतो तुज्या मापान तुजें आनी म्हजें आमचें जातलें कांयच तुका म्हाका आमकां उणें जावचें ना कितेंच उणें जावचें ना कुडी समतीचो काळजो सत्म्य आसो तो फस करून तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या गरजान तो आमकां पावतलो कित्याक जेजून म्हळ्यार सदां तुमी पयलें ताका सर वस्तू हांव तुमकां दितलो खरेंच आमी सोम्याक सोदता जेजू सोदता तर ताजे सांगात रावोंक आमी सोदता तर ताज्या पांयां तळा बसून आमी वेळ करसूंक सोदता तर ताजें आयकूंक सोदता तर ह्या तो कितें कशें व्हरता म्हणल्यार जाणा जावंक सोदता तर खंडीत जावन आमकां कांयच उणें ना पूण संवसाराक मुखार दोन आमी जियेता तर संवसारांत हेर कितें करता तेंच करूंक आमी आशेता तर मात्र कितें संवसार दिता तेंच तुका आसतलें संवसारांतली खंत बेजाराय इराराय दुस्मानकाय मोसूर हगें आनी कितें गर्व अहंकार स्वार्थ पोटजाळ मात्रणी संवसाराची आशा ग्रेस्काची आशा दुडवाची आशा खाण्याची जेवणाची आशा न्हेसणाची आशा संवसार इश्टगातीची आशा संवसार भोवा जाय तेणें पळय जमली आशा ह्या आनी पुंजय जमली आशा ही सगळी संवसाराक संबंद जाल्ली म्हणजे एकवटांत आसलेल्यांक ते सगळे मतीक येना
कितें गरजेचें कुडीक मोती काळजाक आत्म्याक दादोसकाय दिता देवाचें उतार मातने पोशान दिता जेजू जिविताचो उंडो सगळींचें खाण ह्या जेजूचेर तुजी म्हजी आमची पातयेनी दवरन निंबी घाली आनी म्हणया सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. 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 पासो सरो मेळटा थंय सोमी म्हाका विशेव दिता. पासो सरो मेळटा थंय सोमी म्हाका विशेव दिता. प्रशांत नितळ उदका थंय सोमी म्हाका पोवन व्हरता. प्रशांत नितळ उदका थंय सोमी म्हाका पोवन व्हरता. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. ह्या फुडां हर एका दिसा हर एका जाग्यार हर एका वेळार थोस सोमी बरो गवळी पासवो सरव नितळ उदक दिवन तुमकां दादोशी करूं. तुमच्या कुटुंबांत असल्या हवडे एकल्याचेर तुमी घरच्या वावराचेर पैनाचेर आनी कितें तुमच्यो गरजो आसात जेजूच्या पांयां दवरल्या सर गरजांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार मोगला मोगला सर्गीचो मोगला. जेजू आयला जेजू आयला सर्वांवर जेजू आयला. मोगला मोगला सर्गीचो मोगला. जेजू आयला जेजू आयला सर्वांवर जेजू आयला. हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया